रियल बिहेवियर आसा, नेचर आसा तो मारून जगोंक हांव तरी शकना, हांव जगपाक शकना. 2022 मेरेन हे रेव्होल्युशन आसले ते हांवें खूब एन्जॉय केलें आणि वन ऑफ द बेस्ट लायफांतलो टायम म्हणटा तो ते 2022 मेरेन आसलो. कित्याक तेन्ना फिल्टर नासलो आणि तेन्ना कोणूच पॉलिटिकल वेन चिंतिनासलो, एक रेव्होल्युशन म्हणून चिंतताले. पूण जेन्नाच्यान हे रेव्होल्युशन पॉलिटिक्स म्हणून आमी चिंतपाक लागले तेन्नाच्यान दुख्खय जाताले मनांतल्यान की आमी कितें करता म्हणून, आनी एक खंतय निर्माण जाताली की आमी सारखे चलतले काय ना. पूण आतां असो टायम येयल्लो आसा, हो एक टफ टायम आमचेर सगळ्यांचेर येयल्लो आसा की इंटरनल पॉलिटिक्स इतल्या लेवलार पावले की म्हाका तरी ती हँडल जायना आनी म्हाका ती करपाची ना. हांवें केन्नाच ह्या पार्टीन आसतना ग्रुपिजम करूंक ना, इंटरनल पॉलिटिक्स करूंक ना. आतां सुद्दां हें जेन्ना जातालें हांव कोणाक भुरग्यांक फोन करिनासलो इंटरनल पॉलिटिक्स करपाक, नाजाल्यार ते पॉलिटिक्स भुरग्यांक म्हाज्या वाटेन हाडपाक, नाजाल्यार आनी कितें करपाक. कोणाक कितें दिसतालें ते घालताले, पोस्ट घालताले, सगळें करताले. पूण हे सगळें जेन्ना जातालें तेन्ना मनाक वायट दिसतालें की जें आमी कितें सुरू केल्लें तें आतां एक पॉलिटिक्स जालां आनी इंटरनली खूब डॅमेज आमकां जायत आसा. हांव जाय जाल्यार आजुनूय ते पॉलिटिक्स करपाक शकता. जर हांव आरजी येदी व्हडली उबी करपाक शकता शुन्यांतल्यान जाल्यार तें करपाक शकता, ग्रुपिजम करपाक शकता, इंटरनल पॉलिटिक्स करपाक शकता. आनी जे पॉलिटिक्स करपाक, आतां पॉलिटिकल सिस्टमान रावपाक जें कितें करपाक जाय सगळे गजाली करपाक हांव कॅपेबल आसा. बट म्हाजो इनर वॉयस म्हाका अजिबात ते परमिशन दिना ते करपाक. म्हाका खंयच्यानूच ते मोटिवेशन मेळना ते करपाक आनी त्या रितीन ते फुडें व्हरपाक. कित्याक जें प्युअरस्ट फॉर्मान आसलें ते प्युअरस्ट फॉर्मानूच आसपाक जाय अशी म्हाजी इच्छा आसली. बट म्हाज्या इच्छे प्रमाणे सगळें जावपाक शकना, चलपाक शकना. सो आयज हांव पयलीं म्हटल्यार सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा की तुमी आमकां, स्पेशली म्हाका जो सपोर्ट दिलो, तेंको दिलो आनी हे रेव्होल्युशन फुडें व्हरपाक आमकां हातभार लायलो. हांव सगळ्यांक सांगपाक नांवां घेवपाक शकना, बट जो कोण ह्या रेव्होल्युशनान म्हाज्या उतराक लागून येयलो, म्हाज्या उतराक लागून रावलो, तेंकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. ते मागीर फंडींग दिवपाक जावं, नाजाल्यार ग्रावंडाचेर काम करपाक जावं, स्वताचेर केसीस घेवपाक जावं, नाजाल्यार ह्या सिस्टमाक चॅलेंज करपाक जावं, नाजाल्यार कसल्याय बाबतींत प्रेयर करपाक जावं, नाजाल्यार ब्लेसिंग दिवपाक जाय आमकां लागून, देवा कडेन मागणें करपाक जावं, प्रत्येक गजालीक जे कोण आमकां आमच्या वांगडा आसले आसा तेंकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. हांव इतलेंच तुमकां सांगपाक प्रेस कॉन्फरन्स घेतला की आयज हांव पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणून रेजिग्नेशन दिता, पार्टीचो फाउंडर मेंबर म्हणूनूय रेजिग्नेशन दिता आनी हांव म्हाजें पॉलिटिकल लायफ हे क्विट करता. थँक्यू. मनोज